बाप्पा मॅडम अरुणा वाघ मागचे पुढे येऊन हांगासर बसका घेऊ. मागता EST हॉस्पिटल्स हाची रिप्रेझेंटेटिव्ह दोन उतरां सांगतात. Good evening to everybody present here today. Today we mark a very huge milestone where we open our fourth clinic in the state of Goa with the help of the President of Aam Aadmi Party, Shri Amit Palekar. We opened this clinic with a very simple vision. Our vision was to provide accessible healthcare and exceptional healthcare to everybody present in this constituency and all across Goa. We aim that our services reach every corner of Goa and every rural city, every rural village present here. 2 years ago we started with this vision, and we started with the MLA of Benaulim, Shri Renzi Viegas. We started our first clinic in Benaulim 2 years ago, where we screened over 10,000 patients, and cataract surgery has been sponsored by the MLA for over 150 patients around the constituency. So we started in Benaulim, after which we moved to Carmona, and after that being a very huge success, we opened our next clinic in the constituency of Velim with the help of Shri Cruz Silva, the MLA of Velim constituency, where we have been screening for the last 5 months. We've screened over around 5,000 patients, and over the last 5 months we have sponsored over 50 cataract surgeries. After this being a huge success, now we aim to provide the same amount of services in this constituency with the help of the President of AAP, Shri Amit Palekar. We would like to thank the Palekar Foundation for coming forward. It is a very huge step on the side of our leaders to come forward and provide these kind of services around our constituency. ASGI Hospital today provides various facilities where we can screen patients rurally in community-based clinic setups. We provide our fundus photography where we can screen the retina, any kind of diabetic changes, any kind of swelling in the retina can be screened rurally now, and we can also check for your eye pressure with our machine, which is the TonoPen. Our aim is to use these machines to help everybody to, prevention is always better than cure. So we plan to find whatever, if there is any kind of diagnosis, to diagnose it early and to provide the best healthcare that we can provide. Thank you. Thank you, doctor. पालेकार फॅमिलीची तुमकां चड ओळख करपाची गरज ना. जायतीं वर्सां सोशल वर्कांत आहा ती, आनी ह्या दुसऱ्या फिल्डान हांव मागता मॅडम ज्योती पालेकाराक सगळ्यांक एक दोन उतरां सांग. सगळे आमचे मानालीक सोयरे, आमचे MLA बाब मिस्टर क्रूज आनी आमचो वेंदी आनी आमचे शेजारी आनी आमचे बरे वाटते आमचे ज्यूस कार्मिनूच, तशेंच आमचे वाल्मिकी आनी सगळ्यांची नांवां घेना. हांव सगळ्यांक हांव म्हज्या माय मुखाचो योगार दिता, दोतोराक सुद्दां योगा दिता, आनी आमचे सगळे एका उतराक आमी एका उतरान आमची अरुणा वाघ मॅडम तिका हांवें सांजचो फोन केलो की हांगा आयली म्हण हांव तिकाय तिचे उपकार करता. तशेंच हांगा जमलेले म्हज्या सगळ्या भावांनो, मेळशेकारांनो, सगळ्या भयणांनो हांव तुमकां सगळ्यांक माये मुखाचो येवकार दिता. आनी म्हाका आमचें एक स्वप्न आशिल्लें की आमी आमकां कितें तरी हें करचो म्हणून, आनी आतां ताजो बापूय जाय आशिल्लो पळोवपाक ताजो हे म्हणून आमचो बॅड लक बरो बॅड लक तें आमच्या बरोबर ना, पण ताजें हें सामकें म्हाका
म्हाका सामकें काळजांतल्यान हांव ताका येवकार दिता आनी ताणें अशीच लोकांची सेवा करची, आपल्या आवय बाबांचें नांव वयर काडचें, इतलेंच हांव देवा कडेन मागता आनी तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा हांगा आयिल्ल्या बद्दल. थँक्यू मॅडम. हांव मागता आमच्या आयचेसाचो मुखेल सोयरो बाब जुसे कार्बिनो आयकला ते प्रमाणे सोशल वर्कान बरो एक्टीव आसलो आनी आसा पळय, आनी तसोच पांचशे म्हणल्यार ताका सगळे वळखता पळय. मागता दोन उतरां सांगा. देव बरें करूं. आतां तुमकां सगळ्यांक हांव मनीस येवकार दिता आनी तशेंच आतां आमचे मानाय सोयऱ्याक जे आहा MLA ऑफीस बेळी आनी बेळगांवी दुसरे आमचे सोयऱ्याक माईक लागीं कर सगळ्याक आनी म्हणून येवकार. आतां एक सांगपाचें आहा म्हणटा पळय तें बेळशे गांव आमचो जायतो पणजेक लागीं आहा. एरिया आसतना आमकां मेडिकल फॅसिलिटी जायती कमी आसली. आमी जायतो टायम जालो आनी हांव जायत्या संस्थांनी आहा त्या सांगला त्या प्रमाणे हांवें आमचे मेडिकल केअर मेडिसीन केल्या आनी बऱ्यो बऱ्यो हॉस्पिटल डॉक्टर हाडल्या आनी जायत्या लोकांक आमी फॅसिलिटी दिलेल्या. पूण आयज पालेकार फावंडेशन तेणी आमकां एक स्वता एक पॉलिक्लिनीक घातल्या हिंगासर आनी फ्री टेस्टिंग जावपाक हिंगासर आमकां हें दिलां. आमी आतां मागता सगळ्या लोकां लागीं ही फॅसिलिटी घेवची आनी आमी एक पॉलिक्लिनीक डॉक्टर येतले. आतां सद्या आय स्पेशलिस्ट आसता आनी त्या फुडें जायते दुसरे डॉक्टर येतले. सर्जनी हिंगा कन्सल्टींग सर्जनी येतले आनी विजिटींग कशें आनी आमकां बऱ्या बऱ्या हॉस्पिटलांनी आमकां हिंगासर वचोन आमकां जायती फॅसिलिटी अशें दिता म्हणून आमी सांगतालो की आमकां चड पयशांची गरज ना. आतां तुमी जाणा खूंय जाल्यार वयतलो मेडिकल कॉलेजीन वयतलो जाल्यार फाटीं हांवें पळयलां सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल मेडिकल कॉलेज थिंगासर टोकन घेवपाक लोकांक सकाळचे 3 भरून वयचें पडटा पयलीं आनी तो टोकन मेळटा 8 जावन आनी तो टोकन नॉट मोर देन 30 दिता. पूण जायते लोक आजरानी थिंगा लोक सकाळचे आसता लायनीक आनी पूण ते टोकन मेळना. पूण आयज ही फॅसिलिटी आमकां अशी मेळटा जाल्यार तुमी सगळ्या लोकांक घेवची आनी तेसो तुमी सगळे हिंगा येयल्या म्हणून आमकां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. आयज हो खीण आनी आयच्या दिसा आयचो हो जो कार्यक्रम जाता तो एक देव कार्य आसा. कारण कोणाच्या आरोग्य सेवा दिवप आनी त्याच बरोबर आपलो प्रयत्न करप की बरी आरोग्य सेवा दिवप त्याचो हो प्रयत्न अमित पालेकरांनी पालेकर फाउंडेशनाच्या थ्रू आयज सुरू केल्लो आसा. आयचो हो कार्यक्रम मुद्दामून आयोजन करपाचें कारण आनी हो कार्यक्रम जे पद्दतीन सुरू जाल्लो आसा आमच्या 2 मतदारसंघांनी वेळी आनी बाणावली. हांव विनंती करता आमचे लाडके आमदार वेन्सी वेगस हांकां विनंती करता की तांच्यांनी हो कार्यक्रम जी सेवा आरोग्य सेवा दिवपाची सुरवात जी बाणावली मतदारसंघांसून सुरू केली त्याच्या नंतर मागीर ती वेळी मतदारसंघात पावली आनी आयज सांताक्रूज मतदारसंघात पावलेली आसा. जेणे करून ही पूर्ण करता करता सकंड गोंयभर पावतली आनी प्रत्येक गरीब मनशाक प्रत्येक ज्या मनशाक आपली सेवा पयशांनी घेवपाक जायना अशा मनशा पर्यंत ही सेवा पावपाचो आम आदमी पक्षाचो प्रयत्न आसा. आनी त्या खातीर आयज सांताक्रूज मतदारसंघांसून ही सेवा सुरू जाता आनी ह्या बाबतींत जी सुरू जाली बाणावली मतदारसंघांसून ती कशी सुरू जाली आनी ती कशी लोकांपर्यंत पावता हे सांगपाक लागून हांव विनंती करता आमच्या बाणावलेचे लाडके आमदार वेन्सी वेगस. देव बरी सांगची सगळ्यांक. गुड इवनिंग एवरीवन. सो आयचे दिसाक पयले सुवातेर
आमचो गोयचो आम आदमी पार्टीचो प्रेसिडेंट ऍडव्होकेट अमित पालेकराक वाढदिसाची पोरबी दिता आसतना आनी हॅपी बर्थडे म्हणटा आसतना सगळ्यांनी ताका व्हडल्यान ताळयो मारच्यो. May God keep him in good health. Wish him all the very best. And on this occasion, we are inaugurating something which is very dear to the Aam Aadmi Party, and which is the concept of the Mohalla Clinic. आमच्या बरोबर आमचो नॅशनल सेक्रेटरी श्री पंकज गुप्ता आज आमच्या बरोबर आसा, and it is a great occasion to have him here amongst us. मुगे कलीग, मुगे इश्ट आणि आमचो सगळ्यांचो इश्ट, आमचो वेळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आम आदमी पार्टीचो दुसरो खांबो तो जावन आसा आमगेलो बाब क्रूज, इंजिनियर क्रूज सिल्वा. तुमचो गांवचो, तुमचो लोकल अमिताचो शेजारी बाब जुजे आमचो, तुमचो ओळखीचो कुंडालीचो मेंबर आणि तुमचो बरो सोशल वर्कर. तशेंच आमचे एएसजीचे मेंबर बाय मेबल ताचे वांगडी बाब वाल्मिकी, बाब जोझफ पिमेंता, आमचो बाणालेचो झेडपी आज हांगा आसा बरार. आणि सगळ्यांची ओळखीची, सगळ्यांची आवडीची आणि पालेकर फॅमिली आणि पालेकर फाउंडेशनाचो फाउंडेशन जी जावन आसा ऍडव्होकेट अमित पालेकराची आवय मॅडम ज्योती, म्हाका सगळ्यांनी ताका ताळयो मारच्यो. जेन्ना 10 वर्स पयले कारवारसून जेन्ना चिंतले हांवें की वोट सोडून गोंय येवन फॅमिली बारा टाइम काढून एक धंदो चालू करचो, आणि त्या धंद्यांतल्यान पॉलिटिक्सा भितर सरले आमी. आमच्या बरोबर आज आमगे कोरमणी लोक आहा, बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोक आहा, आमगे टीचर आसता. सो तेन्ना जेन्ना पॉलिटिक्सा भितर सरले आम आदमी पार्टी वयल्यान आसून मायक हातीन गेलो आणि ही पार्टी मुखार व्हरपाक जो वावर आमी कॉमेस केलो, त्या वावरांतल्यान आमी फकत अरविंद केजरीवालागे जी आयडियोलॉजी आहा, आणि ती आयडियोलॉजी म्हणजे कितें, जावं तूं गरीब जावं तूं गिरेस्त जावं, तुगे बोर्सा पयशे आसो या तुगे बोर्सा पयशे आसनाका, तुका एड्युकेशन इस्कलांक गेलो, बांकाचेर बसवलो, ते बांकाचेर अंबानीगे चेड बसवता या गरीब रिक्षा ड्रायव्हरागे चेड बसवता, काय फरक आसपाची पण एड्युकेशन शूड बी द सेम. तेच भाशेन जावं गिरेस्तागे भुरगो दुयेंत जालो या गरीबागेलो भुरगो दुयेंत जालो, हॉस्पिटलांत गेल म्हणटरी गव्हर्नमेंट हॉस्पिटलांत मेडिसिन आणि जे हेल्थ केअर आहा ते दोगांयकूय सेम मेळपाक जाय. आणि हे गोष्टीचेर हे पॉलिटिक्स आम आदमी गेले जे पॉलिटिकल थॉट प्रोसेस आहा, आम सदां म्हणलोले की आज जरी तरी बीजेपी हेल्थ केअर, एड्युकेशन, वुमन सेफ्टी, इलेक्ट्रिसिटी उदो ह्यो बेसिक वस्तू तुम्ही जरी तरी सारक्यो 24 आवर्स अप टू द स्टँडर्ड दितात जाल्यार आमी पॉलिटिक्सातून भायर सरताय. आणि आज देखून 10 वर्सां पॉलिटिक्सा वचून हांव हे सांगूंक सोदता बीजेपी की तुम्ही जरी तरी 24 आवर्स उदो, 24 आवर्स इलेक्ट्रिसिटी, गुड हेल्थ केअर अँड गुड एड्युकेशन दिता जाल्यार वेन्सी, अमित पालेकर आणि सगळे आमी पॉलिटिक्स सोडून वयताय. दिस इज आवर वर्ड टुडे अगेन टू द बीजेपी. 10 वर्स पहिले आम्ही हे सांगलोले आणि आज 3 वर्सां आमदार जावून आम्ही हेच सांगतात. दिस इज एन ओपन चॅलेंज टू दिस गव्हर्नमेंट. पूण ह्या सरकारा कडेन ह्यो वस्त दिवपा जायना. कित्याक दिवपा जायना आणि कित्याक दिवपा सोदना, कित्याक जरी तरी सामान्य मनीस, एक आम आदमी आणि एक गिरेस्त मनीस दोगोय गेली भुरगीं एक इस्कलां बसली आणि शिकली जाल्यार आमगे सगळ्यांगे भुरग्यांगे शिकप, तेंगे भुरग्यांगे शिकप एक जातले. आमगेले भुरगे वयर सरतले तेंचे भाशेन आमगेली भुरगीं बिझनेसमॅन जातली, तेंगेले भुरगे बिझनेसमॅन आहाय. आणि हे जालें जाल्यार तेंगे पॉलिटिकल जे षडयंत्र आहा ते सगळे व्हरपाना. सो हेका लागून हो थॉट प्रोसेस गरजेचो की सगळ्यांक एक इक्वल स्टेटस, एक इक्वल सगळ्यो वस्तू फावो जावपाक जाय. हे चिंतून जेन्ना आमी पॉलिटिक्सा भितर सरले 2022 आमी गोंयभर लोकां कडेन मागिल्ले की आमकां एक चान्स दियाय, आम मोहल्ला क्लिनिक दिल्ली केले ते भाशेन करतले. Come to Delhi, look at the Delhi model. We will do it in Delhi. We will do it in Goa, sorry. पण आज आम्ही कोणा दिल्ली आपय नाही. आम्ही म्हणताय 3 वर्ष जाली आम आदमी पार्टी गेले, 2 जण आमदार आम आदमी पार्टी वाला है. हम लोग आम आदमी पार्टी के साथ जुड़े हुए हैं.
हम लोग ने किसी मंदिर या मस्जिद या क्रॉस के पास जाके हम लोग ने वचन नहीं लिया कि हम नहीं छोड़ेंगे पार्टी ये हम के करू पडना ये बिना किए हे कोन्ना सगळं आज आम्ही पाठीवर आहे याच्या मुखार आमका देवाचो ओथ घेऊन लोकांक कन्विन्स करपाक गरज ना आम आदमी पाठीवर आहे आणि आमगेले जितले मुखार आमदार लोक निवडून हाडटलो ते सगळे पाठीवर आपल्यागेलो टर्म काबार करून आपल्याक वोट मारते भाशेन मुखार वचपाचे सो मुखार आज आम्ही जो प्रोसेस चालू केला 2 वर्ष झाली मोहल्ला क्लिनिक आजो रेप्लिका पाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन गुड हेल्थ क्लिनिक म्हणून कॉमेस चाललो आणि या 2 वर्षांनी ते गुड हेल्थ क्लिनिक थिंगसोन वेली कॉन्स्टिट्युएन्सी गेले थिंग ते कम्युनिटी हेल्थ सेंटर म्हणून कॉमेस झाले आणि आज AAP आम आदमी पार्टी AAP आमचे आरोग्य पॉलिक्लिनिक ये AAP गेले आमचे आरोग्य पॉलिक्लिनिक आमगेले प्रेसिडेंटा गेले बर्थडे दिसा आम्ही लॉन्च केला आणि हे आमचे आरोग्य पॉलिक्लिनिक AAP सगळे गोंयभर आम्ही सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी वतले हेच आम्ही बाणाल्या नावात चेंज करतले हेच नाव आम्ही वेळी चेंज करतले आणि प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी हो आमचे आरोग्य पॉलिक्लिनिकाचो मॉड्यूल गोंयभर आम्ही आता मुखार वतले जेन्ना हे क्लिनिक कॉमेस जाल्ले इतू ब्लड प्रेशर मागीर तुगेले डायबिटीज चेक करपाक वखदां तोंडयेची आनी ह्यो बारीक वस्तू आमी कॉमेस केल्ल्यो आज बाणाले क्लिनिकात तूं येयलो जाल्यार हे बीजेपी सरकारा गेले जे जे गांव गांवांनी तुमगे देखून सब हेल्थ सेंटर आहाय PHC आहाय PHC आनी सब हेल्थ सेंटर हे दोन्ही सेंटरांनी बीजेपी को जे करूंक जालो ना ते आज बाणाले आमी आमगेले गुड हेल्थ क्लिनिक मोहल्ला क्लिनिक आहा तितू कोण दाखयला आनी कित कोण दाखयला सोमराचो कॅन्सरा दोतोर येता एक वर भारती एक हांव दिल्ली यो म्हणना तुमकां बाणाले आय दोतोरा मेळ्याय बाणाले लोकांक उलय आनी चोय ट्यूजडे तुका मंडे ऑन्कोलॉजिस्ट कॅन्सरा दोतोर ट्यूजडे पिडियाट्रिशियन येता वेनिसडे ऑर्थोपेडिक येता थर्सडे दोळ्या दोतोर आसता AST फ्रायडे तुका पिडियाट्रिशियन आणि गायनेक येता आणि सॅटरडे जनरल सर्जन येता ह्यो 100 भाशेन दोतोर एवरी 1 hour ऑन एवरी डे दे आर कमिंग टू द क्लिनिक आणि हेज म्हणजे कितें जे कोणा आर्थरायटीस आडा प्रॉब्लेम आहा तेज्यांनी हे क्लिनिका येऊन कन्सल्टेशन करपा जाता दोतोरा मेळपा जाता सो ह्यो सगळ्यो गोष्टो एक मोहल्ला क्लिनिक जे आज आमी आमचे आरोग्य पॉलिक्लिनिक इतू आमी घडून हाडला पूण बीजेपी सरकाराकडे ना म्हणून कॅन्सरा दोतोर तेंगे पॉलिक्लिनिक तेंगे सब हेल्थ सेंटरांत येना ना म्हणून तेंगे PHC तेंगे कोण येना देर इज नो ऑन्कोलॉजिस्ट विजिटिंग एनी सब हेल्थ सेंटर थिंगा डायटिशियन येना थिंगा डायबिटीजा दोतोर येना असो कोण ऑल स्टँडर्डाचे दोतोर येनाय पूण आज हाटा दोतोरा बरे वचपा जाय जाल्यार प्रायवेटा वयच पडटा JMC वयच पडटा आनी लायन लागताय पूण हाटाचो दोतोर आमगेले गुड हेल्थ क्लिनिक बाणाल्यान येता तेच भाशेन वॉच अरेंजमेंट रेप्लिका जातलो आज आमगेले सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी जे AAP गेले आमचे आरोग्य पॉलिक्लिनिक जे आमगे आदोगात अमिता नगोडा हेच रेप्लिका सगळे एकू जातले तुमकां ज्यो सुविधा जायो त्यो सुविधा सगळ्यो एक मेळटल्यो आनी गोंयभर लोकांक उलो आता आम्ही दिल्ली मॉडेल उलयश न्हू आम्ही आम आदमी पार्टीचो गोवा मॉडेल जो सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी वेली कॉन्स्टिट्युएन्सी आणि बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सी आसतलो हे मॉडेलाचेर आणि जे 2 आमदार 3 वर्सां जंप मारनासतना बीजेपीक वचनासतना लोकां मुखार आहाय हेजेर सगळे लोकांनी आज आम आदमी पार्टीक तेंको दिवन एक चान्स दिवपाची गरज आसा कित्याक तुमी चोयतले वयता जे जे मनीस बीजेपीक आहाय ते परत दुसरे पॉलिटिकल पार्टी येतले कॉन्टेस्ट जातले पूण आम आदमी पार्टी सदां तुमचे सोले यंग जनरेशनाचे न्यू कॅन्डिडेट घालून न्यू कॅन्डिडेटांक वयर काढून आपल्यागेली सीट जी येताय ती आपल्यागेली सीट पार्टी अंडर दवरतले आनी हेका लागून आज मुगे रिक्वेस्ट सगळे गोंयकारांक की जे भाशेन बाणाले आनी वेळी लोकांक आमकां चान्स दिला तेच भाशेन तुम्ही
अमित पालेकर आज एक चान्स दिचो सांताक्रुज कॉन्स्टिट्युएन्सीन अमित पालेकराक निवडून हाडचो आम आदमी पार्टीचो उमेदवार करचो आणि तुमगेले ज्यो डिमांड्स आज जे आमदार उडी मारून गेला हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेको करू जाल नाही त्यो वस्तू सगळ्यो अमित पालेकराक हातींतल्यान आमी करून दिवच्यो हे सांगून सगळ्यांक देव बरो करूं. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरे करू. रणजी बाबान ज्या पद्धतीन आपले कार्य बाणावली मतदारसंघात सुरू केले आणि ते कसे हळूहळू करून फुडें येयले आणि आयज बाणावली मतदारसंघात प्रत्येक मनशापर्यंत प्रत्येक मतदारापर्यंत त्यांचे लाडके आमदार वेन्झी वेगल्स प्रत्येक मतदारापर्यंत पावतात. ज्या ज्या पद्धतीन पॉसिबल आसा त्या पद्धतीन करतात. त्यांनी सांगले की आम आदमी पार्टी कटिबद्ध आसा. तुमकां जे पद्धतीन सर्विसींग आणि जे पद्धतीन सेवा जाय गोंयकारांक ती सेवा दिवपाक लागून आम आदमी पार्टी कटिबद्ध आसा. तुम्ही पळयलां आसतलें की आम आदमी पार्टीन जे काम करतात जे पक्षाक काम करतात ते लोक शिकलेले आसात, जे लोक निस्वार्थी आसात, जे लोक लोकांक सेवा करपाक लागून तत्पर असतात असे लोक काम करतात. एका डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी पहिले फावट जेन्ना ते देशाचे मंत्री झाले तेन्ना आपल्या एका भाशणान सांगले जर देश फुडें वचपाक जाय देशाची उत्कर्ष जावपाक जाय जाल्यार प्रत्येक सरकारान शिकलेले आणि बरे लोक जाय आणि ते बरे लोक आणि ते शिकलेले लोक आमकां आम आदमी पक्षान दिश्टी पडटात. तेका लागून हांव सगळ्यांक विनंती करता की ह्या फुडें आम आदमी पक्षाक संद दिवची. आम आदमी पक्ष सत्तेन नासतना जे कार्य लोकां खातीर करता जी सेवा लोकांक लागून दिता ती सेवा खरें म्हटल्यार तोखणाय करपा सारखी आसा. आता हांव विनंती करता आमचे वेळीचे आमदार जे थंड मनीस पूण तेंचें जर कार्य पळयलें जाल्यार कार्य प्रत्येक मतदारापर्यंत पावता आणि कार्य खूप मोठे आसा. हांव विनंती करता वेळीचे लाडके आमदार क्रुज सिल्वा हांच्यानी दोन शब्द उलोवचे. देवबाई सावन उलयतां. आजच्या बर्थडेच्या दिसा आमचो प्रेसिडेंट अमित पालेकराच्या दिसा आमच्या सांगाताक आसा आमचो माणावलेचो MLA वेन्झी वेगस, आमचो पार्टीचो लिडर पंकज गुप्ता, तेजे तेज भाशेन अमिताची फॅमिली, ASG हॉस्पिटलाचे स्टाफ, अमिताचे वेल विशर्स गांवचे म्हज्या भावान आणि भयणांक, तेज भाशेन आमचे आम आदमीचे वॉलंटियर. आयच्या दिसा अमिताची फकत बर्थडे आमी सेलिब्रेट करना. आयच्या दिसाक आमी हे तिसरे आम आदमी पार्टीचे इन एसोसिएशन ASG हॉस्पिटलाचे आय क्लिनिकूय ओपन करता. आनी आय क्लिनीक म्हळ्यार उजवाड दिवपाची. सो अमितान जे चिंतलां सगळ्या लोकांक काम करून ताका हेल्प करपाचे त्याचे ताणें एक फर्स्ट स्टेप घेतले आहा. तो उमेद आहा आनी हांव जाणा तो सगळ्यांत सोशल वर्क करीत येयलो आहा. आमचे कोवीड टायमार जायते काम केल्लें आहा तेणें आनी हेंय आतां तें काम करतलो म्हणून हांव सदांच म्हणटा पळय पार्टी आमचे एक सावथ गोवा ऑफिसीन काडली तेन्ना तेन्ना हांवें म्हणलें तेंच म्हणून आमकां मातशें आम आदमी एक लाकी डे अशी. ते सगळें हांवें म्हणलें 10 तारखेर आमी दोनूय MLA मार्चाचे 2022 आमकां इलेक्ट केल्ले. 10 तारखेर आमचे ऑफिसीन इलेक्ट जालें आनी आयज 10 तारखेर तिसरी आमचें आय क्लिनिकूय ओपन जाता. सो फुडल्या 2027 म्हळ्यार 10 तारीख मार्च म्हळ्यार आमी जाले. आयज म्हाका उमेद भोगता आनी खुशालकाय भोगता. हांव MLA म्हूण न्हू, हांव आम आदमी पार्टीचो MLA म्हणून. ते लोक आमकां रिस्पेक्ट दिता, मान दिता कित्याक आमी आम आदमी पार्टीचे इतली डिफिकल्टी आसूं इतले आमी ऑपोजिशन आसूं दोनूय MLA आसून आमी आयज पासून आम आदमी पार्टीकूच उरतात. दुसरे पार्टी गेल ना, इतल्योच ऑफर येयल्यो आजून गेल ना म्हूण आमकां लोक मान दिता आनी लोक उमेदीन आहा ते इलेक्शनाक आमी आम आदमीक सपोर्ट करपाक. सो आमी अमिताचे कॉन्स्टिट्युएन्सी दुबावना तेजे मुखार तो जिखतलोच. हाज्या आतां आमी वेन्झीन सांगला हो मॉडल क्लिनिकाचो हेल्थ क्लिनिकाचो तेजे भाशेन आमी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी हेल्थ क्लिनीक ते केलाच. दुसरोय मॉडल आमी स्टार्ट केल्लो आनी तोय आमचो सक्सेसफूल
आमची कोमनाडीचो हेल्थ घेवन हे आमी करतात. आमी एक मॉडल आमचे तुमी लोकां मुखार हाडटात आनी तुमी चिंतात आम आदमी पार्टीचो जो गव्हर्मेंट जालो आमी तो गव्हर्मेंट फॉर्म करपाक दिलो आख्खें गोंय चेंज जावपाक शकता. आनी आतां सांगलो आमकां 24 hours उदक जाय, लायट जाय, हेल्थ जाय, हें दिता जाल्यार आमी बसपाक. पूण आमकां गव्हर्मेंट कितें दिता? आमकां दिता ते 4 lane, हायवे 6 lane, 24 hours उदक दिना. आमकां दिता ते आमकां शेतां आमकां दिना. शेतांय काबार सगळे लँड इश्यू आहा, सगळे इश्यू कांय सॉल्व करना. सो आमी 2027 जी आमची तयारी चलता सगळी कॉन्स्टिट्युन्सीक आम आदमी पार्टीची आनी आमकां रिस्पॉन्स मेळटा ते भाशेन आमीचो गव्हर्मेंट 2027 फॉर्म करतले. आनी हांव मागता आमचे सांताक्रूज म्हाका म्हणटालो सांताक्रूज म्हणलो मुगे म्हण सांताक्रूज म्हणचे म्हजो गांव म्हण. सो ते आमचो सगळो सांताक्रूजचो लोक आम आदमी पार्टीक अमिताक सपोर्ट करून ताका जिखयतले. आनी अमिताक आयच्या दिसाची बर्थडेची विशीज आनी तेजी फॅमिली जाणा तेजी माय सारकी बॅकबोन कितेंय मिटींग चलता कितेंय कोंकणांत मायची खबर सांगता तो. सो मायची तेजी फॅमिली माय हांव बायल आहा सो भुरग्यां ताका सपोर्ट करतात. आनी जायते डिफिकल्टी तुमी जाणात. पुलीस स्टेशनार कितले पाटी गेला कितले ताका आपयले वॉरंट हाडल्यात जायते पाटी ते त्रास काडीत ते हॅरेस करीताय. पूण तो भिलना. तो लोकां बरें रावला आनी रायटा झगडला. तो सदांच तेजे बरो आसतलो लोकां बरो आनी रायटा झगडटलो आनी आम आदमी बरो आसतलो हें सांगून तुमकां देव बरें. देव बरें करूं. क्रूजबार क्रूज हो एक थंड मनीस पूण तेजें काम दिसता जे पद्दतीन वेळी मतदारसंघान तेजें काम चालू आसा तें काम लोकांक दिसता. आयज खरें म्हटल्यार आयचो हो कार्यक्रम मोठ्या प्रमाणान जावपाचो आसलो. जे कोण उबे आसा तांकां मना काळजांतल्यान खरेंच चूक मागता कारण बरेच वेळ तुमी उबे आसात. कारण आयचो हो कार्यक्रम जशें हांवें पयलीं सांगला हो मोठ्या प्रमाणान जावपाचो आसलो. पूण तुमकां खबर आसा की सद्या देशान कितें चल्लेलें आसा. देयर इज अ टेन्शन बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया. आयज खरें म्हटल्यार ह्या कार्यक्रमाक आमचे आम आदमी पक्षाचे नॅशनल कन्व्हेनर माननीय केजरीवालजी हांगासर उपस्थित आसपाचे आसलेले पण फ्लायट्स बंद जाल्ले आसा आनी ज्या पद्दतीन सद्या हो विशय चल्लेलो आसा ताका लागून आमी अशें थारायलें की आयचो हो कार्यक्रम हो थोडक्यान आनी ल्हान पद्दतीन आमी करून घेवचो. आयज आमचे लाडके पक्षाचे अध्यक्ष ॲडव्होकेट अमित पालेकर हांचो वाडदीस. आयच्या ह्या दिसा ताचो जन्म जालो. जेन्ना जन्म जाता आनी देव कोणाक तरी जमनीर धाडटा तेन्ना ताका लागून देवान सगळें ठरयिल्लें आसता. आयचो दीस सुद्दां हो 10 मे 2025 ह्या दिसा अमित पालेकराचे हांगासर क्लिनीक सुरू जावचें हें सुद्दां विधी लिखीत आसा. आनी 2027 अमित पालेकर सांताक्रूज मतदारसंघाचे आमदार जातले हें सुद्दां विधी लिखीत आसा. कारण तांचे जर काम पळयलें आयज ते आमदार ना पूण लोकां खातीर तळमळ आसा. लोकांक सेवा दिवची म्हणून जिद्द आसा. आनी ताका लागून आमदार नासतना आमची सत्ता नासतना एक क्लिनीक ओपन करप आनी आम आदमी सामान्य लोकांक सेवा दिवपाची जी इच्छा आसा जी भूक आसा ती ह्या अशा मनशाक आसता. आनी ताका लागून आयच्या ह्या दिसा हांव देवा कडेन मागत की तांकां बरें आयुश्य दिवचें बरें आरोग्य दिवचें. सगळ्या लोकांक बुद्ध दिवची की कायम अशा मनशा बरोबर उबें रावप की जेका लोकांची सेवा करपाची इच्छा आसा आनी ज्याच्या बरोबर देव आसा अशा मनशा बरोबर उबें रावप. हांव विनंती करता आयचे बर्थडे बॉय ॲडव्होकेट अमित पालेकर हांच्यानी 2 उतरां उलोवचीं. देव बरें करूं. हांव तुमचे कडेन पयलीं रिक्वेस्ट करता. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की पहलगाम काश्मीरान कितें घडलें आनी कशी इनोसंट लायव्स गेली आनी आज आमची भारतीय सेना आज बॉर्डरीचेर कशे तरेन लढाई चलयता. तेन्ना हांव मागता तुमचे कडेन की 1 मिनटा खातीर उबे रावा. 1 मिनटा खातीर शांतता जे आत्मे आमचे सोबत ना तांचे खातीर. आनी आज
लढाईन जे आमचे सैनिक जे शहीद झाले तांच्या खातीर मागता 1 मिनिट शांतता पाहिजे. देव बरें करू. बसका घ्यात. देवी नवदुर्गेक नमन करून देवी शांतादुर्गा चिबलकरीण, देवी आमची भगवती चिबलकरीण आणि आमचे गावचे सातकांठा आणि सगळ्या देवांक नमन करून आयज हांव तुमच्या समोर उबो रावलो आसा. आज बर्थडे आसा, तुमचो आशीर्वाद म्हाका आयला आणि तुम्ही चिंता आसतले की आज हे अशें कितें आमी हे अशें कितें केलां हांगा कॉम्प्लिकेटेड आमी वयर बसल्या बेन्झीन म्हणपाक लागला आपूण दिसतो ना. हांव म्हणलें आमी सगळ्या हायटीन सेम आसूं पूण आमची किर्ती जी आसा ती व्हडली जातली आनी कामांय व्हडली जातली. पण हे करपाचें कारण म्हणल्यार आमकां सगळ्यांक खबर आसा, आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमची सेना आज बॉर्डर्साचेर पाकिस्तानाचेर लढाई आमची चल्ल्या आणि अशें आसतना मन जालें ना की एक व्हडलो सोहळो करचो म्हणून सगळी तयारी जाल्ली. इनफॅक्ट स्टेज सेटअप सगळो ऑलमोस्ट एव्हरीथिंग सगळें जाल्लें. पण 3 दीस पयलीं आमचे आम आदमी पार्टीचे नॅशनल कन्व्हेनर दिल्लीचे फॉर्मर सीएम बाब अरविंद केजरीवाल गोंयांत येवपाचे आशिल्ले. तांचो फोन आयलो आनी म्हणपाक लागले की हांव जाणा तुवें खूब तयारी केल्या म्हणून, पण पंजाब हे हांगा आम आदमी पार्टीचे सरकार आसा. आज आमी जे नॅशनल मिडियाचेर जर पळयता ते फक्त तुमकां दाखोवपाक जाय तितलेच दाखयता आनी खरी गजाल जी थंय घडटा ती वेगळीच आसा. आज सकाळी आनी त्याय दिसा तांणी म्हाका कांय व्हिडिओ धाडले. कशे तरेन पंजाबा सारख्या बॉर्डर डिस्ट्रिक्टान राजस्थानाक लोक आमचेय मारतात आणि कशे तरेन शेलिंग जाल्ली आसा तेन्ना ताचो पूर्ण आढावो घेवपाक ते पूर्ण दिशी आमचे जे थंयचे सीएम आसा बाब भगवंत मान हांचे बरोबर कॉन्स्टंट टचान आसा आणि ताका लागून तांणी सांगले की आमी हो सोहळो मनोवचो न्ही म्हणून. पण हांवें सांगलें क्लिनीक आसा सर आमचें ऑफिस सोड. तर म्हणपाक लागले क्लिनीक सुरवात कर. कारण क्लिनीकची आयडिया जी आशिल्ली ती आयडिया एक्चुअली सुरवात जाली आणि ताची सुरवातीचे जे रूट आशिल्ले ते बाब बेन्झीन मोहल्ला क्लिनिकाच्या मॉडेलाचेर जेन्ना बेणावलीत पयलो क्लिनीक सुरू जालो तेन्ना जाली. थंयच्यान ताणें कारमोणा विलेजीस दुसरो केलो. मागीर तोच मॉडेल घेवन खर्चान सरकाराची मदत घेनासतना नेक्स्ट क्लिनीक सुरू जालो वेली. आणि हे चलता आसतना म्हज्या तकलेन घुवपाक लागले आमी करपाक जाय. आज आमचे बादशाह अंकलाक आज हांगा आपूण हे उद्घाटन करपाचें कारण म्हणल्यार खूब दिसा पयलीं ताणें म्हाका सांगलें अमित बाब आपूण जीएमसीन गेल्लो, सुपर स्पेशलिटी ब्लॉकांतय गेल्लो आनी ओपीडी म्हणून जी चलता त्या ओपीडीच्या भायर जर कितें परिस्थिती ती आसा पळयत जाल्यार अशें आसा की लोक म्हणटा की दोतोरूय नाका म्हणून. कारण जशें म्हणटा 30 टोकन दिता 40 टोकन दिता आनी इट कॅनॉट बी पॉसिबल टू टेक 300 पीपल. म्हाका दिसता हांव दोळ्यांच्या खातीर जीएमसीन गेल्लो आनी जेन्ना थंय गेल्लो दोळे दाखोवपा खातीर कोणाचे तरी घेवन कोणा पेशंटाक एकट्याक घेवन गेलो थंय परिस्थिती अशी भायर 400 लोक सकाळी 10 कितले डॉक्टरांनी कितले पळयतले. त्या वेळार अशें दिसलें की आमच्या सांताक्रूज विलेजान सांताक्रूज म्हणजे कालापूर मेरशे चिमला हांव सांताक्रूज रेफर करता कॉन्स्टिट्युएन्सी पणजे कितली तेकून आसा जीएमसी कितली तेकून आसा पण चिमला आनी मेरशेन हेल्थ सेंटर ना. आमी मागून सांगून थकले. ते म्हणटा जागो मेळना जागो दिना. नाका असल्यो गोष्टी करपाक तुमकां सगळ्याक जागे आसा. थंय खंय व्हडले 13 मजली बिल्डींग बांदपाक थंय शेतां एक्वायर आमची डिस्टर्ब करून थंय बिल्डिंगो बांदपाक सगळे जागो आसा. पूण आमकां एक हेल्थ सेंटर दिवपाक तुमचे कडेन जागो ना. आनी आज अशी परिस्थिती आसा
की चिमला सारख्या गावांत जंय सगळ्यांत चड बिलो पॉवर्टी लायन लोक आसा जे मान्य करपाक जाय तांकां आज जर हेल्थ जाय पॉसिबिलिटी ताका जीएमसीन वचचें पडटा नाल्यार प्रायव्हेट डॉक्टरां कडेन वचचें पडटा तातल्यान बादशाह अंकल आनी बाकीचे सगळ्यांची आयडिया मेळून हे आयडिया निर्माण जाली की आमी क्लिनीक सुरू करचें आनी एएसजी हॉस्पिटल हॉस्पिटल जे आसा ते सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल आसा तांणी इमिजिएटली सांगले वी आर रेडी टू गो हेड विथ इट आनी तांचो जो आय क्लिनीक आसा दे डू एवरीथिंग म्हणजे टॉप टू बॉटम कितें जे आयज कनेक्टेड आसा ते आसा आनी हांवें तांकां सांगलें की ज्यो कॅटरेक्ट सर्जरी हांगा जाय पडटल्यो आमच्या लोकांक त्यो सर्जरीचो खर्च आसा सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो जो वोटर आसा ताजो कोणाचोय आसूं तो गरीब श्रीमंत कोणी आसूं ताका जर तो दोळ्यांचें ऑपरेशन करपाक सोदता कॅटरेक्ट सर्जरी करपाक सोदता जाल्यार हांव तो खर्च उबारतलो म्हणून आमच्या फावंडेशनान तातल्यान एक क्लिनिकाची सुरवात जाली हळू हळू अशें आयलें की हांवें वेन्झीचोय मॉड्यूल स्टडी केलो रुजाचोय मॉड्यूल स्टडी केलो आनी तातल्यान एक आयडिया निर्माण जाली की डॉक्टर्स म्हणजे लकी आय एम ब्लेस्ड टू हॅव फ्रेंड्स ऑर लॉट ऑफ देम आर डॉक्टर्स आनी व्हडले व्हडले फेमस डॉक्टर्स म्हणजे आयदर हॉस्पिटल आनी तांकां हांवें एक उलो मारलो की आमच्या गांवांक गरज आसा तुमचे विकांतल्यान दोन 4 वरां दिया कोण 1 वर दिवपाक तयार जाले कोण 2 वरां दिवपाक तयार जाली कोण 1 वर म्हयन्यांतल्यान 4 दां येवपाक तयार जाले कोण 8 दां येवपाक तयार जाले आनी तातल्यान आज गोंयचे नामनेचे डॉक्टर ह्या क्लिनिका कडेन एसोसिएटेड आसा एका डॉक्टराचें नांव डॉक्टर सजल दोड तुमी आयकलां आसतलें कामत हॉस्पिटल पणजे गायनेकोलॉजिस्ट डॉक्टर कामत जो आसा ताचे चली डॉक्टर सजल दोड इज वन ऑफ द डॉक्टर्स हियर आमच्या गांवचेच बाय क्लॅरिसा डिसोजा इज वन ऑफ द डॉक्टर्स हियर मंगळारा आनी बुधवारा 2 दीस 6 ते 8 डेली म्हणजे एवरी ट्यूजडे वेडनेसडे 6 to 8 शी इज गोइंग टू बी हियर डॉक्टर ब्रँडन पेरोज हू इज अ पॅथॉलॉजिस्ट तो हांगा आसतलो आनी डॉक्टर दीपा देसाय डेंटिस्ट ते म्हयन्यांतल्यान 2दा हांगा येतले आमी वी वील स्ट्रीमलायन हाव टू डू इट बिकॉज एवरी डे पॉसिबल ना हांव सरकार न्ही पण तातल्यानूय हांवें हें जें निर्माण केलां ते हांगा निर्माण केलां आनी आज आमच्या बरोबर हांगा आसात बाय डॉक्टर देलन आल्कासोज मागता ताजे कडेन हांगा येवचें डॉक्टर देलन आल्कासोज हे म्हजो गड फ्रेंड जॉनथन ताची बाय आनी शी हॅज अग्रीड टू बी असोसिएटेड विथ आवर क्लिनिक फॉर डर्मेटोलॉजी शी इज अ टॉप रेटेड डर्मेटोलॉजिस्ट ऑफ गोवा दिसते कितें कर म्हणून सांगलें पूण बरें गरज आसत जाल्यार तें करपाक येता आय वेलकम यू टू आवर हॉस्पिटल थँक्यू सो मच फॉर कमिंग हियर तशेंच हळू हळू आमी वेगवेगळ्या क्लिनिक्स आनी हॉस्पिटलां कडेन एसोसिएशन करपाचो आज फुडाकार घेतला ज्या तरेन लायनीक रावचें पडटा जीएमसीन तसलें कांय करपाची गरज ना हांगा तुमकां मंडे टू फ्रायडे आमचो मनीस आसतलो we will take down your appointments if you are not able and emergency asa jala we will tell you how to reach out to the doctors or how doctors will reach out to you ki amchi responsibility asli so this clinic is one of its kind jase Venzin hanga Benawli start kele ami वेली स्टार्ट केला तशें हांगा केला आनी ताका नांवूय दवरलां आमी आमचें आरोग्य पॉलिक्लिनीक सो दॅट पीपल डोंट फील की अरे आपाचे क्लिनीक वचपाचें काय ना हरशीं बरें आसता दोतोर आसता ताका रिलिजन नासता ताका पॉलिटिकल पार्टी बॅकग्रावंड नासता तशें म्हज्या नांवानूय आप आसा हांव अमित अशोक पालेकर म्हाज्या नांवानूय आप आसा पूण म्हज्या जिन्सान बाप्पाचें रगत आसा म्हज्या जिन्सान अशोक सराचें रगत आसा म्हज्या जिन्सान ज्योती पालेकराचें रगत आसा जे दॅट those genes in my blood is what I am made of कोणाकूय खबर आसतलें बाप्पा म्हणल्यार कोणी वळखता बाप्पाचें हॉटेल जेवण अजून फामाद आसा कोणी थंय बसता तो बाप्पा म्हजो काकाय बसतालो तो बाप्पा आतां म्हजो कजन बसता तोय बाप्पा आनी आय एम ऑल्सो असोसिएटेड विथ तातो फॅमिली वॉज माय मदर सायड सो तेय तांचेंय जें कार्य आसा म्हजो पर्टिक्युलरली म्हजो व्हडलो मामा प्रदीप पुरी तो आज आसा हांगा आनी आतां म्हजे काका सुदेश आसा ते सगळे हांगा आसा बाप्पान केन्ना कोणाक परतो धाडून ना पयशे ना म्हणून काय आनी केन्नाय कोण भाजी घेवपाक येतालो बाप्पा कडेन तो जाणा आसलो तुज्या घरा भुरगो आसा तो तुका शिरो बांदून दितालो सो दॅट रेस्टॉरंट इन मेरसेस वीच वी आर इट इज स्टील द वे इट इज दॅट वॉज नॉट अ बिझनेस मॉडेल बट दॅट वॉज अ सोशल सर्वीस मॉडेल आनी ते जीन्स प्रॉब्ली आमकां हांगा आयला तशेंच म्हजे कजन आसा आमी एक्चुली आज व्हडलो प्रोग्राम केल्लो यू मायट हॅव हर्ड बाबा फार्मसी म्हणून आमचो समीर पालेकर ताजो बापूय तसोच
हे आशिल्लो ऍक्टिव्ह सोशल वर्कर आशिल्लो आनी समीर आज कोणी आसूं जर फार्मसीचेर गेलो आनी ताका खबर आहा की हाजे कडेन कॅपॅसिटी नाही वखदांचे पयशे दिवपाची, तो ती दिता जाणात जावन की ते पयशे वयचे ना. सो तो बूक आसता जस्ट टू सी दॅट की हे दिवपाचे आसा, पूण ते वखदांचे पयशे केन्ना ना, ताची कॅपॅसिटी नासता त्या मनशाची ती दिवपाची. आनी आतल्यान ही आयडिया निर्माण जाली. देवान म्हाका एक टिचराचो भुरगो आसतनाय आज ह्या पोझिशनाचेर हाडून सोडला आनी एक दानत दिल्या ती अशी दिवपाची. आनी ती जर तातल्यान जर राजकारणाक म्हणून आमी जॉयन झाले खरे, पण राजकारणांतल्यान जर आमचे आज समाजकारण जाता, राजकारणांतल्यान जर हांव आज कोणाकूय हांगा पावपाक सोदता आनी पावपाक शकता जाल्यार तातूंत भितर म्हज्या आवयचो जी 10 वर्सां सरपंच आसली, म्हजो आजो, म्हजो बापूय, म्हजो काका, म्हजो मामा आनी म्हजी पार्टी आम आदमी पार्टी हांचो व्हडलो हात आसा. कारण सदांच आमचे केजरीवाल सर सांगता आनी म्हाका अजुनूय तांची उतरां याद आसा. हांव जेन्ना दिल्ली जॉयन जावपाक गेल्लो, आमकां खूब लोक हांगा कितें कितें म्हणटा, भारतीय जनता पार्टी तर म्हणीत आसता. म्हाका तर 2-4 ऑलमोस्ट बसयलांनी हाडला. एकदा असं जाल्लें की फ्रायडे सॅटर्डे दवरपाचें गेले. म्हाका दिसता एक खंयच्या पुलीस कॉन्स्टेबलान बिर्याणी हाडिल्ली. म्हाका म्हणपाली सर तुजी बिर्याणी हाडल्या आमी, तूं टेन्शन घेवं नाका जेवपाचें म्हणून. भायर सरता मागीर ताका सांगलें तूं खा म्हणून. म्हणजे देवस सोच स्वर की हांव उरतलोच म्हणून. पण जेन्ना हांव आम आदमी पार्टीक जॉयन जावपाक दिल्ली गेल्लो, 1 to 1 आसलो हांव आनी सर डॉ. केजरीवाल, म्हाका एकूच ताणें प्रश्न केल्लो, यू बिलीव इन ऑनेस्टी काय म्हणून. इफ यू बिलीव इन ऑनेस्टी दिस इज द प्लेस फॉर यू टू बी, or that is the place where you should live from. खंयचोच लिडर 1 to 1 हें सांगना. आज आमच्या सराक जेन्ना कोण कोण कितें कितें म्हणटा तेन्ना वायट दिसता. म्हाकाय फेसबुकार कोण कोण कितें कितें म्हणटा, कोण फ्रुटी म्हणटा. फ्रुटी म्हणजे ते आरजीवाले आहा ते फ्रुटी म्हणटा. फ्रुटी म्हणजे कितें ते म्हणटात हांव उपासाक बसलोलो वळवा 5 दीस, तेन्ना हांव फ्रुटी पितालो. म्हणजे ती आरजीवाले हाडून दिताले आसतले म्हाका आनी हांव पितालो ते. तांकां म्हाका एक सांगन दिसता की त्या 5 दिसांक तुमकां हांवें केन्ना पळयलें ना. जेन्ना हांव थंय चर्ची मुखार बसलो 5 दीस उपाशी, तेन्ना तुमी नाचले थंय. आनी ज्या 5 दिसांनी हांव जेन्ना थंयच्यान उठलो, केन्ना उठलो, नॉट वेन रिवोकेशन ऑर्डर केली, वेन देर वॉज एन ऑर्डर इश्यूड बाय द पंचायत सेइंग दॅट डिमॉलिश. आनी आरटीसीपीन कंप्लिटली सांगलें की हे फ्रॉड म्हणून परमिशन दी. आनी आजून ताची कायदेशीर लढाई हांव करता. सो ती फ्रुटी तुमकां मुबारक. फ्रुटी जाय तुमकां जाल्यार आतां डिफरंट आसा, हांव धाडून दिता, हांगा आसा धाडून दिता. अश्यो खुबश्यो गजाली आसा त्या आज आमकां कितें कितें म्हणटा, मागीर ते आनी गजाली काडटा आनी एक्सिडेंट म्हणटा आनी कितें. म्हणजे बेसिकली लॉट ऑफ थिंग्स आर दॅट टू मलायन माय इमेज. पण म्हाका एक देवान ब्लेसिंग दिला कान बंद करून फुडें सरपाची. आनी म्हजी ब्लेसिंगान म्हजो एक सपोर्ट सिस्टम आसा, तो म्हणजे म्हजी आवय आनी म्हजी बायल रसिका एंड नाव माय डॉटर. Whenever I'm telling you, it is not easy. Politics, particularly in Goa, is not easy. Very, very dirty. वायट दिसता ते कमेंट बी म्हणून आतां सोडून दिला वाचपाचे सोशल मिडियाचेर. सगळे IT सेलाचे कमेंट बुरशेपणा उलयता. केन्ना म्हाका मेळोकूच ना, पूण म्हाका कितें कितें म्हणटा वायट दिसता केन्ना केन्ना. बायल केन्ना केन्ना घरा गेलो उपरांत आनी कितें जालें कित्याक पळयता, दॅट्स ऑल फेक. दॅट सपोर्ट सिस्टम इज एट होम. विदाउट दॅट सपोर्ट सिस्टम this would not have been possible. Without that support system, I would not have been possible. आणि कोणी जर म्हाका सांगत की अमित पालेकर म्हणून ना, अमित पालेकर is because there are 3 strong women who are behind me. And I think that's the woman power. And that is what I want to change. आमकां सदांच सांगता हांगा कशें सांताक्रूज म्हणटा तेजे शाप. MLA कोणी निवडून येयलो, कितलेच निवडून येता, ते केन्ना परते वळून पळयना. कितले जाण आयले निवडून. जे भायल्यांनी आमी इम्पोर्ट केल्ल्यान तेन्ना तांकां आमी सपोर्टूय केलो. इम्पोर्टेड MLA एकटो हाडिल्लो आमी हांगा. इम्पोर्टेड MLA मागीर परती सांताक्रूजचो बांद क्रॉसूच करूंक ना 5 वर्सां खातीर. मागीर मामी बाबा बाय सगळें जाला, पूण सगळ्यात जो फुडार गेला हांगाच्यान तो भंय घालून इंदिरानगर आसा तांकां भंय घालो, अरे तुमचे मोडटा आतांय परतो भंय घालतो तांकां मोडटा म्हणून. नाजाल्यार वोट करा. कालापुरा थंय आनी तांकां दुसरो भंय, मेर्शेकारांक आनी तिसरो भंय. आनी आमचे गांवाचें नांवूच पयलीं बदनाम आसलें की नोटोरियस म्हणून रातचे माडांतल्यान बी ह्या कडेन कोण वचनासले, पूण आज ते सगळे चेंज जाला. आनी तो बदल जर हाडलो जाल्यार शिक्षणान हाडला. सो आज आमी जर हेल्थ क्लिनीक हे सुरू केला, दिस इज द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स दॅट सोशल वर्क विच इज गोइंग टू बी चेंजिंग. आनी जशें क्रूज बाबान 10 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन वेली गांवान एग्रीकल्चर मिनिस्टर आमचे करूंक शकना, ते क्रुजान केले. With the help of the parish, with the help of society, with the help of father, whoever possible, everybody possible.
आनी गोंयचे तांदूळ आयज थंय ग्रो जाल्ले भायर वता. हे मेरशेन शक्य कित्याक जायना? आज आमच्या मेरशेन जी शेतां आसा ते पिड्यार जाल्या. आमची सीसीपी एक्वायर केले, सीसीपीक दिले, मेरशे कडेन ना. म्हणजे पाटो प्लाझा म्हणटा तोय मेरशेचो भाग, पूण तोय मेरशे कडेन ना. म्हणजे तांकां टॅक्सूय आमकां मेळना. बाकी शेतां एक्वायर केला गव्हर्मेंट प्रोजेक्टार. सो शेतांय आमची पिड्यार जाता. नेक्स्ट स्टेप आफ्टर दीस इज रिवायवल ऑफ एग्रीकल्चर. आनी हांव मागता आमचो गाब्रियल सर तुमचे कडेन आनी तुमचे सगळे एसोसिएट लोकां कडेन आमचे जे आमचे मेरशेकार आसा तांचे कडेन की हे जर करतलो जाल्यार तुमी आमी एकठांय रावचे पडटले. पॉलिटिक्स सेपरेट करून. फाल्यां 27 कितें जातलें कोणाक खबर ना. हांव जिखतलो ना जिखतलो कोणाक खबर ना. पूण एक गजाल म्हाका भयंकर खबर आसा की जिखो ना जिखो सोशल सर्विसाचो जो म्हाजे हात दवरला, आशिर्वाद दवरला म्हज्या आज्यान बापायन आनी आमच्या फॅमिलीन, तो आशिर्वादान कसो फुडें सरप आनी मेरशेक सांता क्रुजाक आनी पर्टिक्युलरली चिंबेल विलेज जी बॅकवर्ड आसा ताका फुडें कशें व्हरप. आनी एक आमचो बांद म्हणून आनी एक एरिया आसा दॅट इज ऑल्सो लिटल बॅकवर्ड. त्या सायडींतल्यान तांकां फुडें कशें व्हरप आनी मेरशेन, चिमलान, कालापुरान कम्युनिटी सेंटर ना, हे ना ते ना, कित्याक ना बेसिकली ते सगळें कशें हाडप म्हाका सारकें बरें खबर आसा. आनी आय वील डू इट. एंड आय वील स्टार्ट विथ अनदर थिंग विच आय एम गोइंग टू से आफ्टर दिस इज स्टार्ट अ सिनियर सिटीजन्स क्लब. हांवें सराक सांगला सरान इनिशिएटीव घेवपाक जाय आतां वेर the senior citizen will find the senior citizen friend within the constituency to talk to. I think that's what is needed. हवयकूय सांगला हवयकूय सांगला की बायला आमची जे आसा सेल्फ हेल्प ग्रुप आसलो म्हणून जायना, कितें दिलेंच म्हणून जायना, बट पोटेन्शियल टू हॅव अ मार्केट प्लेस अँड पोटेन्शियल टू ग्रो इनटू अ बिझनेस कम्युनिटी इज देअर. आनी आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपा बरोबर मा जेन्ना आमची काम करता तेन्ना हांवें पळयलां so much of potential to grow. All this is in the mind. And I know I didn't have to speak so much, but आज दिसले की उलोवया. म्हाका सरान सांगले लिमिटेड दवर म्हणून फक्त हेल्प केली पण जायना जालें. आय लायक टू टॉक जस्ट लायक वेन्झी एंड क्रूज. आमचो वेन्झी थंड दिसता, क्रूज थंड दिसता तुमकां, पूण खूब उलयत जाल्यार खूब उलयता, पूण काम करता ते उलयता आनी काम केल्या उपरांत उलयता. आनी म्हाका तेच आज सांगान दिसता की आय जस्ट नीड युअर सपोर्ट. दॅट्स इट. तुमची ब्लेसिंग इतलीच दिया म्हाका आनी कांय नाका पुरो. बाकी सगळें आसा. आय नो हाव टू गेट इट डन. देव बरें करूं. देव बरें करूं. अध्यक्ष ॲडव्होकेट आणि पालेकर तांच्यांनी तुमकां आपली बरीचशी दुःखां सांगली. हे जे कार्य करता, समाज कार्य करता आसतना बऱ्योचश्यो अडचणी येतात. ज्या पद्दतीन फाटल्या 2-3 वर्सां तांकां ज्या पद्दतीन त्रास केले गेले तांच्यांनी ते बऱ्या पद्दतीन कथीत केल्ले आसा. बरेचशे वेळार 2 रस्ते असतात. एक रस्तो सामको बरो गुळगुळीत असता आणि दुसरो रस्तो खडबडीत असता. पूण जो रस्तो खडबडीत असता तेजे ध्येय, तो जो गोल, तेजे डेस्टिनेशन हे बऱ्या जाग्यार पावता. जर तुजें डेस्टिनेशन, तुजो गोल जर बरो आसत, तुजें ध्येय जर बरें आसत जाल्यार त्या कठीण रस्त्याचेर चलपाक सुद्दां फाटीं रावपाक जायना. आनी तें कार्य ॲडव्होकेट अमित पालेकर करीत आसा. आता हे सगळे उलयत आसतना आमचे हांगासर माचयेर हांगासर काय अरुणा वाघ आसा. तांकां दिसलें की अमिताचें कार्य खूब आसा. जे कार्य आम आदमी पक्ष हांगासर गोंयांत करता ते भयंकर आनी खूब मोठें आसा. आनी जे करपाक लागून